दुसरा विषय म्हणटा पळय तो आतां बोंडवॉल लेकाचो तुमी फाटीं हायड्रोलॉजिस्ट हाडलेलो तेजो प्रायवेट ते फुडें कितें पावलेलें आसा? कितें जालें न्हू तो हायड्रोलॉजिस्टाचो रिपोर्ट घेवन हांव आर्थूर आनी हेल्थाक घेवन हांव एका मिनिस्टराक मेळलो. व्हडल्या सॅनिकाच येयलोलो तो न्हू ताका सबमीट केलेलो. प्लस हांवें म्हाज्या लॅटरीचेर हांवें बोंडोवचेर कशें प्रोटेक्ट फ्युचराक कशें अनटवर्ड इन्सिडंट अशें जावंक कारणा तो न्हू व्हडले क्रिमिनल एक्टिविटी जाता न्हू ती बंद जावपाक हांवें न्हू एक नोट घाला की आमची एक्झिस्टींग थिंगासर हे आहा गेट आहा केज आहा. ऑलरेडी आमच्या इब्रामपूर तो हायड्रोलॉजिस्ट आहा तेणें सांगलेलें वयल्यान एक प्लेट घाल म्हणून. हांवें ताका सांगलें वयल्यानूय प्लेट घाल सकयल्यानूय म्हणलें बेतो घाल प्लस म्हाज्या सायडीच्यान हांवें चिंतलां आनीक एक भितरल्यान एक प्रोटेक्शन केज घालपाची ताका 2 लोकां जाय एक भायल्यान आनी भितरल्यान अशें घालपाक केलां. प्लस थिंगा लायटी ओडपाक हांवें NOC घेतलेली आहा तो कित्याक सांगलां मातशें बेगी दी म्हणून गमलें न्हू. तशें हांवें पंचायतीकय सांगलां ते आतां कॅमेरा बसयता म्हणटा न्हू ते एक तेणी बसोवचे गमलें न्हू. तशेंच वाटी धरची केन्नाय पुलिसींक बा वचोन येवपाक केन्नाय थिंगासर हें करपाक. सो सेफ्टी मेजर्स सगळे घेवपाक जाय म्हणलें सगळें डिसिजन केलां तशें. ओके सो ही कायचे कामां केन्ना जातली स्टार्ट? जाता तितलें बेगी जावंक जाय कित्याक इमर्जन्सीचेर तें काम. ओके गमलें न्हू. ओके.